नमस्कार. हांव गुरुदत्त उर्फ दिपेश दत्ताराम कामत, अध्यक्ष श्री मल्लीनाथ देवस्थान माशेल गोंय. आमच्या मल्लीनाथाच्या माजनांक व कुळाव्यांक म्हजे नमलायेचें मागणें करता. आमचो भावार्थ आशिल्ल्या श्री मल्लीनाथाच्या दिव्य कृपेन आनी आमच्या म्हाजना वयल्या दृढ विश्वासान देवळाचे पवित्र अगडशाळेचें बांदकाम नेटान चालू आसा. श्री मल्लीनाथाच्या पवित्र पांयासरेन आमची प्रार्थना करपाची खर इत्सा सगळ्यांक खबर आसा. जायते जाण ह्या प्राचीन देवळाच्या शांत प्रकारांत रावपाक आशेतात. थंय तांकां देवाच्या सानिध्यात आत्मीक शांती आनी आध्यात्मीक उखल मेळटा. आनीक कांय जाणांक श्री मल्लीनाथाच्या पांयासरेन संस्काराचे सुवाळे करपाची इच्छा आसता. हे सगळे आवडे भागोवपाक अगडसाळ बांदकामाच्या कामाक आमी हात घाला. हाका लागून भक्तांक निवांत आनी मनापसंत सुवात मेळटली, तशेंच भावार्थाची भावना जागी जावन सूख शांती आनी समाधान मेळटलें. देवळाचें बांदकाम आनी ताचो सांबाळ हांकां हातभार लावपाच्या पुण्याचेर धर्मग्रंथांनी भर दिला. अशे तरेची निस्वार्थी सेवा आध्यात्मीक वाडीक हातभार लायता. देवळाच्या इतिहासांत देवाची मूर्त उदकांतल्यान सुरक्षीत रितीन माशेलांत पावली हीच एक व्हड चमत्कार. तशेंच आमच्या जाणट्यांनी दाखविल्ल्या भावार्थ आनी चिकाटी हांचो साक्षात्कार. हो प्रकल्प पूर्ण करपाक आनी इल्ल्या आर्थीक सहाय्याची गरज लागतली. ही मोख सादपाक तुमच्या आदाराची आस्त आसा. एका पवित्र कारणाक लाभिल्ल्या हातभार तुमच्या फुडच्या पिळगेचेर कृपा करीत रावतलो. ही एक आगळी संद आसा. तिची मुजरत लाभ घेयात. जे म्हाजोन सकयल दाखयल्ल्या रकम दीत जाल्यार तांची नांवां फळकाचेर स्पश्टपणान बरयतले. 5 लाख, 2.5 लाख, 1 लाख. ह्या धर्मकार्यांत वांटो घेवपाची ही मंगल अशी संद. आमच्या देवस्थानाक हेर देवळां इतलें माजन नात. तुमी हात सदळ करशात जाल्यार फंडाची मोख बेगीन सादतली. तशेंच श्री मल्लीनाथाच्या दुआंचो हाच्या पयलींच्या पयल्या वाट्यांत लाभिल्लो हातभार हे फावटी लाभचो ही नमलायेची प्रार्थना. देव बरें करूं. श्री मल्लीनाथ महाराज की जय.